We have to understand the importance MAPSA as a city plays on the legal fraternity. MAPSA is one of the oldest judicial towns. हांगार खूब वर्सां court चलता. I come from a family of lawyers. All my aunties have studied law. My father was a lawyer. I have also studied law. My sister also has studied law. So आमकां legal fraternity जी आसा, they are very close to our entire family. आणि काल जेन्ना लॉयर असोसिएशनाचे मेंबर आयले आमकां मेळपाक led by advocate परेश राव and advocate शशांक नार्वेकर along with two other lawyers, तेंच्यांनी हे विशय जे आसा ते मांडून घेतले. आयकले उपरांत म्हाकाय दिसलें की this is a very strong sentiment of public interest, not the lawyer's interest, the public interest. कित्याक आमकां खबर आसा सद्याक म्हापशाच्यान पणजे वचपा खातीर कितलो वेळ लागता तो बिकॉज ऑफ द डेव्हलपमेंटल वर्क टेकन बाय द एलिवेटेड कॉरिडॉर म्हापसा टू सुकूर जंक्शन टू पोरवोरी एलिवेटेड कॉरिडॉर. आमी फाटले असेंब्ली सेशनानूय हे विशय मांडलेले बिकॉज इट वॉज डिमांडेड बाय द लॉयर्स दॅट कोर्ट जे आसा ते मेरशे शिफ्ट जावपाचे आसा न्हू. तेंच्यांनी म्हाजे कानार घातले तेन्ना आमी मुद्दाम हो विशय घेतलेलो. तेंचे कडेन उलोवन थोड्या वेळान आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फोनाचेर आमी पयलीं थारायल्लें की सगळे आमदार बार्देजाचे सगळे आमदार बाब केदार नायक, मायकल लोबो, दिलायला लोबो, आमी अलॉंग विथ बाब निलकंद मेबी काल्लूस तो एक एडवोकेट सगळे वचून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक नेवन हे टायम जे आसा ते वाडोवचे आनी एक वर्स म्हणून हे डिमांड आसलें एडवोकेटाचें. सो ऑन द फोन कॉल विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ताणें एका धपक्यान आमकां आश्वासन दिलें की हे आपूण करून दितलो म्हणून एका वर्सा खातीर तो टायम वाडोवन लॉयराक रिलीफ आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली बार्देसकारांक आनी उत्तर गोंयकारांक एक खंय तरी रिलीफ दिवपा खातीर हे करचें म्हणून तेजे मनान आसलें एंड ही अंडरस्टूड द मॅटर. तेणें रोखडेंच म्हटलें तांकां येवपाची अशी गरज ना, आपूण करून दिता म्हणून. Similarly, I conveyed the same message back to the lawyers, and I think they have taken a press conference after that. Yes. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.